आयज आमचे जिल्हा पंचायतीची 4th मिटींग जाली आमची. तेन्ना आमचे थोडे प्रपोजल अजित लोलयेकर हेणे प्रपोजल झेडपींतल्यान प्रपोजल जे गव्हर्मेंटाक वता वचपाक जाय गव्हर्मेंटाक आनीक ते कन्सिडर जावचे झेडपींतले प्रपोजल अशें म्हणून मांडले. बाकीचे आमचे मोहन गांवकारांक आमचो एंटनी बाज आसा तांकां कॉंग्रेच्युलेट केला. त्या बरोबर आमचे जिल्हा पंचायतीक पावर्स मेळचे ह्या हातून मोहन गांवकर तेणे मांडले आसा. मागीर महिला शक्ती अभियानांतल्यान आमचे डॉक्टर गौरी शिरोडकर हेणे मांडले की महिला शक्ती अभियानांतल्यान आमकां कितलेशेच कॅम्प घेवपाक मेळटा. ते कॅम्प आमी बाकीच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कॅम्प जावं ना बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक घेवचे हे विशय मांडले आसात. त्याच बरोबर आमच्या जिल्हा पंचायतीक ह्या खेपेक साकून आमी एक नवीन हे स्टार्ट केला. आमी एवरी डिपार्टमेंट जे आसा सिविल आमचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जे आसा तेंचे कडल्यान स्किम्स ज्यो आसा त्यो स्कीम आमच्या लास्ट बेनिफिशरी पर्यंत पावच्यो ह्या हातूंतल्यान आमी एक नाल्यार दोग जाण कोणी स्पिकर आपयतात आनी तेंचे स्किम्स ज्यो आसा एक्सप्लेन करपाच्यो. आनी आमची जे झेडपी आसात तांकां समज स्किम्स इम्प्लिमेंट करपाक कितें डिफिकल्टी जाता नाजाल्यार कितें जर तर इशू जो तेमी आज अनुभवला जो स्किम्स इम्प्लिमेंट करता आसतना त्यो तेंचे कडेन मांडून आमचे गव्हर्मेंटा कडेन आमी मांडपाक मेळटलें आनी आमकां रेजोल्युशन घेवपाक मेळटलें ह्या उद्देशान आमी स्टार्ट केल्लें आसा. आज फर्स्ट आमी वुमन एंड चायल्डाची डिपार्टमेंट आपयल्ले. तेंचे आमचे गौरी परब आनी किंबर्ली फर्नांडीस हेमी दोगांनी आमकां बरे तरेन एक्सप्लेन केल्लें आसा. आनी त्या हितूंतल्यान आमचे झेडपी मेंबर्स जे आसा आज स्वावलंबन स्किम्स जे आसा त्या हातूंतल्यान 20 जाण मेंबर आसचे ते कमी करून 15 मेंबर फ्लेक्सिबिलिटी आसची 10 ते 20 मेंबरां मदीं फ्लेक्सिबिलिटी आसची अशें म्हणून मांडलें. मागीर आमचे गृह आधार स्कीम जे आसा तितूंत जेन्ना आमी एक गृह आधार स्किमाची एक बेनिफिशरीक पयशे मेळटा आनी जेन्ना समज जर तर ती विडो जाली जाल्यार त्या टायमार बेनिफिशरी पयलींची स्कीम बंद जावन विडो तांकां एमावंट येवपाचो आसा. ते मदीं जे गॅप पडटा ते गॅप खूब त्रास जाता. पूण आयज मेंबराक ते बी कळ्ळें आनी ते बी डिस्कशन जालें आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन तें रेजोल्युशन धाडपाचें आसा की इमिजिएट जेन्ना गृह आधाराची स्कीम बंद जाता आनी ती विडो जाता तेन्ना तो पर्यंत तरी विडो पयशे जो पर्यंत येता तो पर्यंत तरी तांकां गृह आधाराचे पयशे कंटिन्यू आसचे ज्या तरेन तांकां म्हाका दिसता खंय त्रास जावचे ना. बाकीचे आयज लायफ सर्टिफिकेट ज्यो आयज स्टार्ट जाल्ले आसा हेका म्हणटकीर त्यो म्हाका दिसता झेडपीन आमच्यो सायन जावन लायफ सर्टिफिकेट झेडपीक ऑथॉरिटी दिवची जी लायफ सर्टिफिकेट स्टार्ट हे दिवपाक गृह आधाराक दिवपाक अशें म्हणून आमच्या मेंबरांनी मांडलें आसा. एक बरें आयज म्हाका दिसता आयज डिस्कशन जालें वुमन एंड चायल्डाच्यो ज्यो स्कीम आसा त्या हातूंतल्यान आनी 2-3 ज्यो आसा आमकां ज्यो फेस जाता लास्ट बेनिफिशरी पर्यंत पावपाक आनी आमी कितें करपाक शकता त्यो आज आमी मांडले आसा आनी ते फुडें ठराव घेतले आसा ते आमी गव्हर्मेंटा कडेन मांडटले आनी आमच्या CM डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मांडून आनी बाकीच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टरा कडेन मांडून आमी ते सुटाव करून घेतले. थँक्यू. तर तुमकां पावर मेळपा आसता आतां इतले ते कितलेसो तेंप जाला एज्युकेशन करता जायते केली पयलीं जिल्ला तुमी केल्यार जातलो अशें दिसता पावर मेळटा अशें. पूण आमी पावर आमकां मेळपाक जायो हें आमी सगळ्यांक मानताच. कित्याक म्हाका दिसता आयज जिल्हा पंचायत म्हणटाना आमी जो एमावंट आमकां येता गव्हर्मेंटा कडेन फंड्स येता तो फंड्स आमी एकदां सोंपलो म्हणटकीर ह्या ऑफिसांतल्यान व्हडलोसो कांय हें आसना. आमी डायरेक्ट रिलेट लोकांक जायना जाता तो आमी ग्रावंडार आमचे पर्यंत जाता पूण ह्या ऑफिसांतल्यान जे कितें तांकां दिवपाक जाय आसत नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी त्यो जायना त्या हातूंतल्यान पावर दिवचे. आयज हेच म्हणटा आसतना झेडपीक लायफ सर्टिफिकेट सायन करपाक दिवचे बाकीच्यो गोश्टी दिवच्यो ह्यो पावर आमी मांडटा आनी RDAंतल्यान आमकां स्किम्साक मदीं आमकां हें करून घेवचें लिंक करून घेवचें अशें पावर आमकां दिवचें म्हण आमी मांडटले. आनीक म्हाका आशा आसा की आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत येणाऱ्या काळाक आमकां ते पावर दितले बी. खूब वर्सां ही मागणी चालूच आसा. आतां तुमची पार्टी लेवल बेगीन उलोवप जालें BJP गव्हर्मेंट फाटली 15 वर्सां जाता मागणी सगळे म्हणटात फाटली तुमची पॅनल तुमचेच आशिल्लें झेडपी BJPचें आतांय दोनी BJPचे आसा पूण अजून एक मागणी फुलफील जायना आनी तुमची पार्टी लेवल बेगीन डिस्कशन जालें तेजें डिस्कशन तशी बारीक जाल्लें आसा. लास्ट टायम आमकां CMन सुद्दां सांगलें जे एग्रीकल्चर आमी कम्युनिटी फार्मींग जे आसा त्या भितर आमकां समावेश करून घेतलो ह्या हेजें सांगलें आसा. म्हणटकीर ते डिस्कशन चालू आसा अजून कम्युनिटी फार्मिंगाचे त्या हातूंत आमकां इम्प्लिमेंट आमच्या कडल्यान जावचें झेडपी कडल्यान जावचें ह्या हातूंतल्यान आनी RDAचें आमकां दोनूय डिपार्टमेंट जे आसा तांकां लिंक करतले अशें म्हणून आमच्या ऑनरेबल CMन सांगलें आसा.
तो ठराव आमी परत फुडें व्हरतले आनी ती मागणी आमी करतले. दोन गोश्टी सुद्दां आमकां जर तर मेळत आनी बाकीच्यो गोश्टी जायत जाल्यार म्हाका दिसता थोडेशे पावर दिवपाक स्टार्ट जातले आनी आमकां आशा आसा की येणाऱ्या काळाक आमकां ते पावर मेळटले. एसटी फंडाचो भितर विषय एसटी फंडाचे जे आमी एसटी फंड आमकां फंड्स येताले मोडपाक जे आमी कामां करताले एसटी फंडांतल्यान लास्ट टायम म्हणल्यार आमकां तेका एप्रुवल लागनासलें आमचे झडपी ऑफिसांतल्यानच सगळें एप्रुवल जातालें. ह्या खेपे ट्रायबल डिपार्टमेंटान एक सर्क्युलर काडलो आसा की एसटी फंड जे इम्प्लिमेंट जाता तेचे प्रपोजल जे आसा ते पयलीं प्री एप्रुवल घेवचे एसटी ट्रायबल डिपार्टमेंटा कडल्यान. म्हणटकीर तेजे खातीर आमी सगळ्यां कडेन नेम ऑफ वर्क्स आनी खंयचे हें आसा तें मागलें तेंचे कडेन. म्हणटकीर आमी ते एप्रुवलाक धाडटले आनीक एप्रुवल मेळ्ळें म्हणटकीर ते काम स्टार्ट करपाक मेळटा. पूण न्यू सर्क्युलर येयल्लो आसा की ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो त्या खातीर एसटी खंय इम्प्लिमेंट जातलो तेजो आमकां कळोवचें म्हणून आनी एप्रुवल घेवचें.